सर आयज तुम्ही न्यू फ्लायओव्हरचे तुम्ही इन्स्पेक्शन करपाक गेला जाल्यार तेजेर कशें पळयतात तुमी? कित्याक ना तो हो फ्लायओव्हर जो आमच्या ऑनरेबल सीएमान जो बांदून दिला आमकां न्हू, हो सारको इतलो सेन्सिटीव आहलो लोकांक आनी इतलो गरजेचो आहलो. हिंगासर आमचे 20 वयर लोक आमची माय पाय आमची भाव भयणांक मेलेली आहा आनी आमच्या लोकांक हिंगासर खुबशे सेंटिमेंट्स आहा ह्या जाग्याचेर आमचे लोक मेलेले आहा आनी आमचे लोक बगर बगर येताले ह्या वाड्याले आनी तशेंच हिंगा रोडार बसोन एक फावट हांव ह्या तेंच्या बरोबर आमी रस्ते बंद पासून केल्ले इतलेच पाट हें करताले आनी तेन्नाच हे प्रॉब्लम सॉल्व जायनासले. आनी हांव वालयता आमच्या लोकांक चड करून आमच्या वाड्याच्या मानशेर तसो थिंगचो पंच जावं तो आनी 2 पंच आहा ते दोगी पंच तेय वावरले उपकार. आनी जेन्ना हांव निवडून येयला फर्स्ट काम हांवें फ्लायओव्हराचेर केल्लेलें कित्याक हांवें म्हाज्या मनान पयलेंच दिलेलें प्रायोरिटी हांवें करतलो म्हणून काम आनी प्रायोरिटीचेर हांवें एसेंब्लीन उलोवन सीएमाक सांगून तेन्नाच आमचो काबराल म्हणून आमचो मिनिस्टर आहलो बरो तोय बरो आहलो आनी तेणें तेजे फाटीक लागून लागून आमी तें हें काम करून आमी गेल्ले कळ्ळें न्हू. आनीक कितें आहा न्हू हिंगा कितें जातालें न्हू हो एक डेड ट्रॅप कसो आहलो जेन्ना हायवे सान ही हायवे मेन नॅशनल हायवे हिंगाच्यान जे व्हडले ट्रक गाडयो लोडेड येता न्हू ही घेवन ती आसलेल्या कारणान कितें जाता तेचो बॅलन्स फेल जातालो आनी हिंगासर लोक क्रॉसींग करता तेन्ना मोडटाले लोक कमी खुबशे लोक मेले. आनी हें बऱ्यांतलें बरें काम म्हणजे ऑनरेबल सीएमान केलां म्हाका रेग्यू म्हणटा. आनीक आतां आमी हिंगासर मेवल्या कित्याक आयज आमी हिंगासर येयल्या आमच्या हेका लागून कितें हो आतां सर्वीस रोड हो रोड आमचो ऑलरेडी कंप्लीट जाल्लो आहा हो रोड कंप्लीट जाल्लो आहा आनी त्या रोडाचें मातशें काम आहा त्याय रोडाक आमी हॉटमिक्सिंग करतले आनी तुमी पयला आसतना थिंगा डिप्रेशन आहा बरोबर गाडयो थिंगा जंप मारता आनी पावसान न्हू तेन्ना माती पोंदाक वयता कळ्ळें न्हू माती पोंदाक वयता आनी जाता कितें माती पोंदाक वयता आनी गाडयो भायर बंप करता आनी तेन्ना एक्सिडेंट जावंक शकता थिंगासरी. आनी तुमी पयला आसलें खुबशे कितलेच पाट आमी थिंगासर बिलींग केल्ल्या ते आतां सोमते थिंगासर एक 1.5 फूट तरी आमी रेस करपाक केला ही सायड आनी हो रस्तो आमी चालू करतले टेम्पररी आनी तो रस्तो बंद करतले हें काम काबार जायसर. आतां फकत हिंगासर पेवर घालपाचें उरलें सायडीक आमच्या फूट हेका वॉकिंग ट्रॅकाक आनी ते हे आतां वॉकिंग ट्रॅकाचेर जर पेवर बा जालें न्हू जाल्यार हो रस्तो आमी चालू करतले आनी तो बंद करतले मेंटेनन्स करपाक. तशेंच आतां आमचे हिंगासर ट्रॅफीक पुलीस येयलेले आहा तेंकांय सांगलां फ्युचराक आतां आमचें कशें करपाचें कित्याक फ्युचराक एक्सिडेंट जावंक उपकारना ताका लागून तेणी म्हाका सांगलां ही आतां आमची डिवायडर आहा हो डिवायडर डायरेक्ट टच करतले तिगांच्यो गाडयो अश्यो क्रॉसींग बा करून मेवचें ना कमी आनी ताका सांगलां हांवें 2 थिंगा स्पीड ब्रेकर घाल म्हणून कित्याक आदल्या भशेन थिंगाय प्रॉब्लम जावंक ना कित्याक सकयल्यो गाडयो चिंबलसान पणजे वयता न्हू त्यो गाडयो थिंगा टर्न मारतले आनी टर्न मारपाक थिंगा चान्स मेळोंक जाय जाल्यार स्पिडीन गाडी येतल्यार थिंगा टर्निंग मारूंक मेवचो ना ताका सांगलें 2 स्पीड ब्रेकर बरे घाला अश्यो गाडयो स्टॉप जाता पळय तश्यो आनी मातशें स्टॉप जाल्यार हिंगा एटलीस्ट आमच्या लोकांक चान्स मेळटलो हिंगा वचपाक. तशेंच हांवें मेन लोकांचेर तेणी म्हाका प्रॉब्लम सांगले कशें करपाचें मनशांतल्यान चोरोन एकेच सायडीच्यान पणजे वचपाचें ती बरी आयडिया बरी आहा तेंची बरें तेणी केलां. ताका लागून आयज आमी हिंगासर येयलेले ते इन्स्पेक्शन करपाक कित्याक आमच्या घरा तो दिनेश तो इंजिनियरी आहा आनी प्लस तो कॉन्ट्रॅक्टरी आहा प्लस आमी ट्रॅफीक पुलिसाची आपयल्या विचारपाक कशें करतलें कित्याक फ्युचराक आमकां त्रास जावंक उपकारना. कितें आसता एक पाट बारीक बारीक वस्तू न्हू आमी केन्नाय पळयना आनी इल्ल्या वस्तूक लागून कोणेच जीव वयता ताका लागून तसले आमकां एकल्याचो पासून असो जीव घेतलो नाका कळ्ळें ते भाशेन म्हाज्या सायडीच्यान म्हाका अशें सारकें बरें केलेलें. केन्ना पूर्ण सुरवात जातली आनी कितें मेजर कामां आतां हे फ्लायओव्हराची उरलेली आसात? त्या फ्लायओव्हराची सेकंड फेज आहा न्हू ती ऑलमोस्ट कंप्लीट जाली आतां फकत हे पेवर घालता सायडीक वॉकिंग ट्रॅकाक एक पाट ते जालें न्हू मागीर आमी हो टेम्पररी आमी हो चालू करतलो वयर वचपाक आतां तो कसो आहा तसोच आमी हो चालू करतले आनी तो मातसो बंद करतले. आतां केन्ना सुरवात करतले? एक 4-5 दिसांनी चालू जातली हे चालू जातले हय. आनीक मागीर हांव ऑनरेबल मिनिस्टर सीएमाक मेवतलो आनी सीएमाकी मेळोन मागीर आमी फुडें डिसायड करतले. तुमी जाणा आतां लोकांनी मागलां की मामीचें नांव दिवचें म्हणून आमच्या विक्टोरिया फ्लायओव्हर म्हणून हेका नांव दिवचें म्हणून लोकांनी मागलेलें आहा कळ्ळें न्हू. तें हांव ऑलरेडी एसेंब्लीनी उलयलो आहा सीएमानी म्हाका इन्शुरन्स दिलेलो आहा हेजेर मागीर तेजी सेंट्रल हो प्रोजेक्ट जालेले पाक आमी तरी सेंट्रलाक ते फॉलोअप करूंक जाय. मेन आतां सद्याक आतां तुका ऑलरेडी लोक खुबशे लोक ताका विक्टोरिया फ्लायओव्हर म्हणून ताका लोकांनीच आतां नांव दिलेलें आहा तशें आहा सद्याक आनी तें म्हाका जालेलें जाय बरे भशेन जालेलें जाय आनीक लोकांक केन्नाच हिंगा ह्या जाग्यार प्रॉब्लम जावपाक ना. आनी चड हांव थँक्यू म्हणटा सीएमाक कित्याक जेन्ना आमचे एक्सपेडिशन चालू जाल्लें आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर आमचो गोंयचो सायब तेज्या आदी ताणें हो फ्लायओव्हर केलो म्हणून हांव काळजांतल्यान खोशी
तशेंच आमचे आख्खे गोंयचे लोक खुशी आनी हिंगासर इतले ट्रॅफीक जॅम जावपाचे आनी आमच्या एक्सप्रेशनाक लोकांक त्रास जावपाचे हें बरें काम आमचे सरन केल्ल्या देव बरें